वास्कोच्या फामाद 125व्या दामोदर सप्तकाक भाविकांची उपाट गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी। गोंया भायल्यानय भाविकांनी हजेरी लायिल्ली। सुमार 1.3 कोटी रुपयांची विक्रमी येणावळ एकठांय जाल्या खंय। नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान माहिती दिली। खूबशे हातभार लावपाचे खूबशे हे केलेले खंय ना खंयसर कोणाक कमी पडपा येना आनी हो पर्यंत बरो सप्तक देवाच्या कृपेन पावसानूय बरें केलें। सगळ्या दुकानदारांक तेंचो धंदोय जालो आनी आमचे म्युनिसिपालिटीक आमचो रेव्हेन्यू मेळ्ळो। आतांच्या डेटीचेर आमकां पळोवंक गेल्यार 1 करोड 3 लाख ऑलरेडी आमचे जाल्ले आसा आनी सांज मेरेन 4-5 लायसनां आमची उरलेली आसा। तेचेर आमी मे बी 1 करोड 5 लाख ना ते 1 करोड 8 लाखाचेर आमी पावोंक शकता। पूण हो एक आमी बेंचमार्क ऑलरेडी सेट केलो आसा। 1 करोड प्लस हे आतां आमकां वर्साक मेळपाचें अशें आमी एक बेंचमार्क सेट केलो आसा आनी बरी गजाल सगळे ऑफिसर आमचो चीफ ऑफिसर वन ऑफ द बेस्ट चीफ ऑफिसर आमकां लाभलेलो आसा वास्कोन आमच्या दिपेश पिळकर आनी तेची सगळी जी टीम संध्या जावं नाल्यार ACO जावं ME जावं आमचे सगळे कर्मचारी आमचे सगळे कावन्सिलर सगळ्यांनी मेळून हो आयज आमी इतिहासीक क्षण हो इतिहासीक 125 वर्सां जांबाबाचो हितून आमी एक हिस्ट्री निर्माण केल्या। गिरीश बाब अशें आयकूंक येता की थोडे अमावंट जे आसा थोडे पेंडींग आसा तुमकां आयज टीम घालपाची आसा दुकानाचे थोडे आयज सांज मेरेन आमी टीम घालपाची आनी आमकां तेचेर कोण येतलो बाबा आमी एटलीस्ट 1.3 जाल्लेले आहा तेचेर आनी 1-2-3 लाख आमी वाडोवंक शकता। आनी लास्ट टायम आमचे 98 जाल्लेले 2 लाखांक आमी शॉर्ट पडलेले पण ह्या फावटी आमी एक रेकॉर्ड ब्रेकिंग केलो आनी रेकॉर्ड ब्रेक जालो पूण आमी विथआउट एनी चार्जीस एक्स्ट्रा काय वाडटा आसतना नाल्यार कशें आसता लास्ट टायम आमकां कोण येयला बा आमची जेन्ना फेरी येता दुसरे कडेन वयता तेन्ना ते लोक वाडयता पूण खंय तरी आमकां तशें जावपा येना आनी लोकांकूय त्रास जावपा येना। आमी हो आमच्या स्वताच्या मेहनतीन आमी आमची टीम घेवन आमी एफर्ट घेतलो आनी आमची जितली 1000 जी स्टॉल आसता तेचे कडसून आमी हें कलेक्शन केलें। आज जो 125 वाडदिवसा निमतान दामोदराच्या वाडदिवसा निमतान जो आमकां रेव्हेन्यू येयलो ती तेचीच कृपा आसा। कित्याक हो सप्ताह वास्कोन एक सप्ताह असो जाता की त्या निमतान चडशे लोक अख्खे गोंयचे लोक हांगासर येता अख्खे गोंयचे लोक शॉपां घालता आनी त्या निमतान आमी म्युनिसिपालिटी एज अ म्युनिसिपालिटी म्हणून जे शॉपांचे आमी तेंच्या कडल्यान रेंट घेता त्याच्या पासून आमकां जो रेव्हेन्यू मेळटा तो रेव्हेन्यू खूब उपयोगाक पडटा। कित्याक आमची म्युनिसिपालिटी अशी आहा की आमकां रेव्हेन्यूक लागून आमकां खूब एफर्ट घालचे पडटा। हे रेव्हेन्यू घेतल्या उपरांत आमचे म्युनिसिपालिटी हातभार लागता की तेंचो पेमेंट आनी कसली कामां ती करपाक शकता आमी। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।